माझे नाव मिलिंद तेंडुलकर, रेजिडन्स ऑफ दुपेम उकासायम. सो म्हाजें घर ह्या रस्त्या सकयलूच आसा आनी आतां इशू प्रॉब्लम कितें आहा, तुमी आतां पळयला हो आतां सगळो गार्बेज हांगा डंप करतात. सो आतां कोण डंप करता ते हांव काय सांगूंक शकना, बट हांव कितें म्हणटा, पंचायतीन एक कॉन्क्रीट एक्शन घेवंक जाय की हे garbage day to day basis clear करपाचें, नाजाल्यार एटलिस्ट तुमी एक कॅमेरा नाजाल्यार एक पोस्टर नाजाल्यार एक बोर्ड लायात की dumping garbage is against the law बीन अशें कितें. सो जाता problem. This is a very peaceful area आनी व्हेरी क्लीन एरिया आनी lot of people they go walking. आनी आनी एक म्हटल्यार की वयर स्कूल आसा, सो भुरगीं हांगासून येता वयता. सो तुमी हें पळयता कितलें अनहायजेनीक आनी कितलें unhealthy. It is a threat to म्हणजे to all the kids also वयर and people who are going around. So आतां जालां कितें, पंचायत इलेक्शन जालां, पंचायत आतां डिजॉल्व जाला, बट हांव कितें म्हणटा, this is been there for almost now more than 6 months. आनी if there is a panchayat इलेक्शनां dissolve जाता जाल्यार तुमी एक बाबा एक एक फिक्स प्लॅन करा की एक नाल्यार एक आनी खंयचे एक बॉडी तुमी दवरा की तुमी क्लीन करतले. सगळे आमी डिपेंड रावंक शकना न्हू. आनी the best thing is what, हांगा नेबर्स आसता पळय ती सुद्दां एक एकदां येता आनी हांगा बंद करता, हे जळयता बीन हांगा कचरो. आतां आतां जालां कितें, आतां कितले म्हणून जळयतले ते परत परत, कितले म्हणून जळयतले परत परत. सो तेवूय आतां वाजेला. सो हांवें चिंतलें कितें एक एक एटेंड करुया हो इशू आनी सांगुया की बाबा कितें तरी एक्शन घेया हेच्या फुडें, मातशें सगळें सारकें आसूं, हांगा क्लीन दवरात area. Ucassaim is a very clean area, so मातशें तुमी एक लक्षान दवरात. सादारणशी कितली वर्सां जाली? सी आतां हें कितें जालां, हें आतां मोर दॅन 6 months म्हणटा तूं. पयलीं ते करताले, एक तो मनीस धरलेलो, he used to come, used to clean, but he used to clean take garbage only from house to house. So आमी ताका रिक्वेस्ट करून मागीर तो हांगा येवन मागीर तो जळयतालो बीन. पंचायतीन डोर टू डोर गार्बेज, पंचायतीन डोर टू डोर दवरला गार्बेज, मात आतां तो येना. So it's almost 6 months I think. So so हेका लागून हो इशू आतां वाडत रावला आनी लोक येता वयता ते तांकां हॅबीट आसता न्हू कचरो उडोवपाक, खंय बॅरन लँड दिसली की ना. सो तेंच्यांनी एक कितें तरी हांगा नोटिफिकेशन तरी एक बोर्ड नाल्यार कितें लावंक जाय. सो ते सगळे इशू तो मागीर सगळो हँडल जातलो.